हांव वालेरान वाज सोम्या जेदुग्रीसाच्या आदारान तुमच्या म्हाका दवरता म्हजी पयलीच VCD तुमकां तुमकां कितें मेवलें कितें मेवलें कितें मेवलें जिवितान म्हज्या पयलीच पाळ मोग जाला गो तुजो खरेंच काळजान म्हज्या पेटला मोगाचो उसो वय वय म्हज्या मोगान पेटला मोगाचो उजो तुझ्या मोगान पिसो जाला बेजो खरेंच तुजेरूच आसा जीव म्हजो फुलगडे तुजे चोट जाले हांव तुका चल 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 हांव तुज्या तांकडाचो शिवाय लागेल्या शिवाय हांव केन्नाच रावचो केन्नाच रावचो चोड उलयता जेरी इतलो वगत ओगी आसा म्हूण तूं म्हजो सारको फायदो घेता जेरी नको हांव कितें तो जेरी पळय हांव तूं नको हांव कितें तो तूं म्हाका एक प्रश्न घाता सांग ओय तूं कोडे हे दोळे ओड मेळो मनशाको तूं प्रश्न घाता केसलो प्रश्न घाल हांव तुका सांगात कोण साबा तो तर तुवें सांगिल्लें जाल्यार हांव सोमतलो तुका तर कितें कोट मू ओय मरे ओय आरे केसलो प्रश्न घाल तूं म्हाका बरें तुका जांद्रल विचार तुका हांव ओय विचार चेड वा लिपिस्टीक कित्याक लायताय Who's the lucky boy? That lucky guy, it's you. How? Oh, Valer. Toh han dusra kaun sunay? Pun tu. नासलो तेन्ना दिसले आसा म्हूण स्वर्गा नाव तुजे का तोयले विकाची बाटली हाडला घे तू आरे घे तू म्हजो सोपय तुझो ओय हांव म्हजो जीव सोपयतलो हांव म्हजो जीव सोपयतलो या मोच्या काळजा